सरकारान फर्मान काढले तरी हॉर्टिकल्चर आणि भुसारी मालाच्या ट्रेडरांक सप्लायाचो उणाव। गोंया भायल्यान भाजी आणि भुसारी माल हाडपी होलसेलर आणि ट्रेडरांक सध्या अडचण मालाच्यो गाडयो आणि कामगारांची। गाडयो लोड अनलोड करूंक कामगार ना, मंडीनी शेतकारय नात। सरकारान आता ह्या सप्लायर आणि ट्रेडरांची व्यवस्था येरादारी खातें आणि लेबर कमिशनरा वरवीं करपाचें थारायलां। तशेंच गोंयांत फळभाजी भुसारी माल घेवन ट्रकाचे ट्रक येतात खरे, मात वतात खंय काय म्हूण सरकार आनी लोकांक प्रस्न। साठेबाजी करतल्यांक आनी माल ट्रान्सपोर्टरांक आता सरकाराची ट्रक जप्त करपाची शिटकावणी। आयचो धरून 7 दीस येदव्याचे जे संकट येयले आहा पळय, आनी संकटाच्या माध्यमातून आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी त्या बरोबर आमचे आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी टोटली 100% क्लोज डावन डिक्लेअर केल्या पासून आज 7 दीस साहजिकच लोकांची खंय तरी भाजीपाल्याची कडधान्याची अडचण आणि ही अडचण जाणून घे आमदार ह्या नात्यान म्हाका दिसता हांव 7 दीस सांजच्या टायमार म्हाज्या मतदारसंघात फिरत आसता आणि हे फिरत आसतना अडचणीकरणाची डिफिकल्टी जाणून घेता आणि त्या पद्दतीन भाजीपालो कडधान्य इवन रेशनिंग अश्यो ज्या ज्या जाग्यार पुरवठो जावंक ना तेची चवकशी करता आणि दिता। काही व्हॉलंटियर म्हणजे जवळ माझे 300 वयर व्हॉलंटियर 9 आणि माझे एक वर्ग असे 10 पंचायती 300 वयर व्हॉलंटियर ऑलरेडी जाल्ले आहात, बऱ्यापैकी काम करतात। दिवाळेन जे पळय लोकांक गरजेच्यो वस्तू पळय जायो त्यो आमी आयज सगळ्यांक वाटता आणि फूल मतदारसंघान वाटतले फ्री ऑफ कॉस्ट। आणि तितून आमचे आयटम सुद्धा सांगता आमचे आयटम आसतले रायस, ऑयल, शुगर, सॉल्ट, मागीर टी पावडर, कोकोनट, पोटेटोज, ओनियन, म्हणजे 10 आयटम आसतले, म्हणजे लोकांची तितून गरजी भागोवंक अशें म्हणून आमी आतां केला। आयज दिवाळे परत सांजचे आमी कुमारजुवा कंटिन्यू आंकडो कंप्लीट केलो आमी, सांतिस्तीव आमचे चालू आसा वाटपाचें। आमी कंटिन्यू सगळ्यांक आतां दितले जे पळय कोणाक ना पळय ते, आनी आमी ते हेजे बी मनीस बी म्हणून पळयना कोणाचे खंयच्या पक्षाचे, काँग्रेस बीजेपी प्रत्येक मनशाक दिता। हांव घेवन सांगता आमदाराचो भाव काल येयला आनी तो सांगता की ताका 1100 आनी बॅग आसले पळय 25 kg ते म्हणलो तो 2000 सांग ताका गाडयेन बसून घेवन। मनीस सामके इम्पॉर्टंट आसता, सगळे भाव भयण आमची इम्पॉर्टंट आसता। तेजे फुड्यान कॉस्टाचे पयशे भरपूर आहा हेंचे कडेन, कितलेच पयशे आसतले तांकां दानच जाय। नुस्तें मेळना म्हणून आमकां रिक्वेस्ट केली म्हणून काल आमी ह्या गाडयेचें परमिशन घेतलें। आयज आमी हांगा नुस्तें फ्रेश नुस्तें अवेलेबल केलें। लोक इतलो हॅप्पी जालो, सकाळीं आमी संक गाडी उबी केल्ली, आतां म्हाका दिसता 10 वरां जाय दिली। सगळ्या लोकांनी आपणाक जाय त्या पद्दतीन जाय तशें बरें बरें फ्रेश नुस्तें वाटे घेतले, वाटे कटर हाडलो आमी, कटींग करून वाटे करून दिले तांकां। तांतयां अवेलेबल केली आमी, तांतयां लोकांक मेळपाक लागली। सो हांव सगळ्यात पयलीं लोकांचे धन्यवाद मागता की लोकांनी अशें हे सिच्युएशनान आमकां बेर केलें, आमकां हेल्प केलो, आमचे वांगडा कॉपरेट केलें। खंय थोडे नाराज जाले आसतले हांव तेच्या खातीर माफी मागता हात जोडून, खंय तरी आमी चुकले आसतले, पण हे सगळ्याची कोण जबाबदार न्हू, कारण हे कशें येयले, खंयसून येयले, कशें जालें तें तुमकां खबर आहा आनी हेचो सुटावत काय ना, केन्ना वयतले आमकां खबर ना। कसलें नुस्तें आयलां? तुना हां वकार आवडली
खंयच्यान आयला नुस्तें? हा बेतींतल्यान न्ही. तुमी लोकांक कशें सांगतात कशें घेया म्हणून नुस्तें गॅप बीन दवरपाक? हा कितें सांगतालो? हा सगळ्या शॉपाचेर भाजी पावता पण क्वांटिटी कमी येता. क्वांटिटी कमी. ऑर्डर आमी दिता इतली पावना, सो कस्टमरांक मातशें शॉर्टेज पडटा. आयज भाजी घेवचा हांगा टोमॅटो तर 5 प्लेट टोमॅटो घातले आणि 3 पोन्नी कांदे घातले आणि 4 बटाट घातले. बीन्स आमकां 20 किलो येयल्या. फ्रुट्स नांचे ना, फ्रुट्स आमी लोकल हाडटा अजून स्टार्ट घेवना. भेंडी आमकां एक 50 किलो घातल्या, सॉरी 10 किलो घातल्या. कॅबेज 50 घातल्या. सकाळी 7:30 स्टार्ट करता शॉप आमी. लोक लायनीन केन्ना रावता? लोक अरावंड 6:30 सून 6:30 स्टार्ट जाता. अशें लायन पडिल्ले आसता. आमी तिगां भितर घेता. स्टॉक येयला? स्टॉक येयला, भरपूर येता म्हणजे लोकांक पाव तसो आसता. ओके. सोमारच्यान गोंयच्या हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान भाजी सप्लाय सुरवात केल्या. सोमार आनी मंगळार तेंचे कडेन तितलो स्टॉक नाशिल्ल्यान सगळ्या आउटलेटांचेर भाजी पाविल्ली नाशिल्ली. आतां बुधवारच्यान तांकां 300 टनाचो सुमार म्हाल येयला आनी तेंची सगळ्या आउटलेटांनी जाय तितली भाजी भरलेली आसा. आनी तेंच्यानी अशें सांगलां 2 दिसांनी जेन्ना भाजयेचे सुरळीत जातले तेन्ना ते फळां हाडपाक ट्राय करतले. सो लोकांक हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनांतल्यान फळां मेळपाक लागतली. पणजेच्यान हांव लौकीक शिलकार, प्रुडंटा खातीर.